सो तुम्ही पळोवपाक शकता मुखार असंख्य असे स्टार्स लायल्ले आसा आनी कितली मेहनत पडली आसतली करपाक ही. मुखार सगळ्या गोंयकारांक आनी आमी आतां आसा आगाशी आनी आमी मेळपाक गेल्ले आसा स्टार मॅन ऑफ गोवा. सो खुबशे स्टार हांगा घातलेले आसा. सो थंय पळोवया भितर वचून एक्सप्लोर करया कितले स्टार आसा ते आनी स्टार मॅन ऑफ गोवा मेळ्ळो जाल्यार तेका सुद्दां मेळया आनी तेजो सुद्दां इंटरव्यू घेवया. तुमकां व्हिडिओ म्हजो लायक जालो जाल्यार चॅनल सबस्क्रायब करा, व्हिडिओ शेअर करा. थँक्यू. आनी वर्सान वर्स हे स्टार वाडत आसा. सो हो आसा तो एंट्री आसा आनी सुंदर अशी एंट्री काडलेली आसा आनी सुंदर अशें डेकोरेशन हांगा काडलेलें आसा. येवकार सगळे गोंयकारांक आनी आमच्या मुखार आसा स्टार मॅन ऑफ गोवा. सर कशें आसा तुमी? एकदम बरें. आणि आता हे तुम्ही सगळे मेहनत केल्या हे स्टार्स कितले अंदू स्टार्स केल्या तुम्ही? 1000 क्रॉस. 1000 क्रॉस केले म्हणजे पोरूचो रिकॉर्ड तुम्ही तोडलो. होय हांवें तोडलो. आणि नेक्स्ट इयर तुम्ही आणि रिकॉर्ड करतले? सारकें शुअर 100%. 100%. आणि देवान म्हाका दवरलो जाल्यार हय हय दवरतले कित्याक आनी भरपूर लोकांक हे पळोवपा जाय आनी खुबशे लोकांनी येवन हे स्टार्स पळोवचे. फोटोवा परस एक अद्भुत एक रियल तुम्ही जे पळयले जाल्यार बरो अनुभव येता. आणि दुसरें म्हणल्यार तुका सांगपा म्हणल्यार सगळें चेंज केलां. हय ह्या खेपे कितें न्यू केला तुम्ही? एक एंट्री मारपा सगळ्या लोकांक एक सेपरेट एक हें केला तुम्ही? ओके ओके. सगळ्या लोकांक डिस्टर्बन्स जातालो. हय हय फोटो काडूंक डिस्टर्बन्स जातालो. हय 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 सारकें. बरें इश्टारांक घाल्यान आनी तेंका भितरल्यान फोटो काडूंक तुम्ही एक सेपरेट. आनी तुमकां कोण हेल्प करता हे करपाक? सगळे करता. मिसीस आनी तुमीच करता सगळे? दोगांक करतात आमी. ओके. आनी हे पावट हांवें सान फ्रांसिसाची आख्खी हें दाखयल्या. हय तुम्ही एक गोटोय बी केल्लो आसा आनी सान फ्रांसिसाची तुम्ही स्टोरी बोटी केल्या तुम्ही आनी स्टोरी तितून दाखयल्या तुम्ही. बोट्स बघा. ओके ओके ओके. ताका लागून हांव सगळ्या लोकांक म्हणटा सगळ्या लोकांनी येवन चवचो. हय. आनी सगळ्या लोकांक. ओके. आनी सर तुमकां हे करता न्ही तुमी मेहनत कितले दीस लागता तुमकां हे स्टार्ट करता? केन्नाचे स्टार्ट करता तुमी? 13 कॉमेर्स केलेले. हां म्हणजे 13 माय बर्थडे. ओके ओके ओके. सो ते दिसा हांवें स्टार्ट केलें. कितले दीस टोटल? 6 months. 6 months तुमकां लागता हे करपाक? कित्याक हांव एकलो करता न्हू. जर तुम्ही करता सो तेजेर तुमकां कामाचेर बी कितें इफेक्ट असो कितें? ना ना ना. हांव GMC रिटायर आसा. सो तुमी आपल्या हितून करतात. हय हय. आनी हे करपाक तुमकां कितले एक्सपेन्सीस बी कितें हेल्प कितें मेळटा? लागता एक्सपेन्सीस? खूब लागता. खूब म्हळ्यार खूब तुका पावता न्हय हय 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 भरपूर लागता हेका. खूब लागता म्हाका. लेबर बी लागता. सो पण तरी पण तुम्ही आपली एक आवड आणि उमेद म्हणून करतात. देव हेल्प करता. देव हेल्प करतात. म्हणजे कोणाक हाडून देव म्हणजे देवच येता आनी हेल्प करता तुमकां आनी क्रिएट करा. फुडल्या वर्सा तुमी आनी वाडयात आनी अशेंच आमी गोंय भरच्यान लोक तुमच्या हांगा येवचे आनी तुमचे पळोवचे आनी तुमकां एक अशी मदत बी करची की तुमकां आनी वाडुनी तुमचे आनी अशे खुबशे लोक येवनी आनी हांगसर आपले जे रील कितें सेल्फी कितें सगळें काडुनी. सगळ्यांक तुमकां मेरी क्रिसमस आनी हॅपी न्यू इयर. ओके. वर्साल बरींच रात. हांव तुमकां देवा कडेन मागतलो. ओके ओके. थँक्यू सर. थँक्यू. तो स्टार मॅन ऑफ गोवा आणि त्यांच्याकडे भरपूरशे लोक फोटो काढता हांगा येऊन. सो हांगा परत एक सुंदर असो गोठो घातिल्लो आसा तुम्ही पळोवपाक शकता.
व्हिडिओ माझा लाईक झाला जाल्यार चॅनल सबस्क्राईब करा, व्हिडिओ शेअर करा. थँक्यू.